Hello friends, welcome back to my channel. So, आज हांव पळय योगा सर्टिफिकेट्स घेवन बसलां. ही आसा म्हाजी स्कुलांतली इंटर कॉलेज योगा कॉम्पिटिशन, इंटर स्कूल योगा कॉम्पिटिशन तालुका लेवल. सो हांव तालुका लेवलीक बीन योगा खेळटालें आनी आय एम प्राउडली आय कॅन से दॅट आय एम अ योगा स्टुडंट. सो म्हाका अशें खूब प्राउड फील जाता कित्याक हांव खूब बरें अशें कॉम्पिटिशन हांवें हें केलां, एटेंड केलां योगा जेन्ना हांव स्कुलान आसतालें तेन्ना. आनी म्हाजो पी सर आसलो तोय खूब सपोर्टीव आसलो. सो सकाळचे डेली आमी 7 स्कुलान वयतालीं, 7 पावतालीं स्कुलान. 7 ते 8 एक वर आमी योगाक दितालीं एवरी डे. आनी म्हाजो भावूय आसा तोय बीन योगा करतालो. सो तो हांव आनी म्हाजी एकटी फ्रेंड सुप्रिया, सो आमी तिगाय जाण सकाळीं फुडें वयतालीं कॉलेजीन आनी सर येतालो पी सर आनी आमी योगा डेली करप. पयलीं वॉर्मअप एक्सरसायज करतालीं आनी तेजे उपरांत मागीर योगा. आनी तो आमकां खूब असो हें करतालो, मोटिवेट करतालो सर. कितें तर अशें कर आमकां तेन्ना दिसतालें कितें आमकां अशें हें करता, पूण खरेंच तो आमकां भरपूर मोटिवेट केला तेणी आमकां सरान. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की योगाची इम्पॉर्टन्स कितें आसता तें. एक्चुली आमी अशें आतांचे लायफस्टायलान आमी योगाक सामकें कमी इम्पॉर्टन्स दिता. पूण एक्चुली पळोवपाक गेल्यार योगाक आमी फर्स्ट प्रेफरन्स दिवपाक जाय. बिकॉज योगा करप इज खूब इम्पॉर्टंट आहा आमचे गरज आहा सामकी योगाची आमच्या बॉडीक. कित्याक आयज काल आमी पळोवपाक गेल्यार आमी अशी सकाळीं उठतात, कामाक वयतात, घरा येतात, दुसरे दीस परत कामाक वयतात, घरा येतात, न्हिदतात, खातात, जेवतात, इतलेंच आसता आमचें लायफस्टायल. पूण तितून आमी एक्सरसायज अशें आमचें कांयच जायना. ना आमी वॉकिंग करपाक वचनात, ना आमी कसलीच एक्सरसायज. पयलींची लोकां तरी कपडे बीन धुतालीं, वॉश करतना हातीची एक्सरसायज जाताली, उदक बांयचें काडटना एटलिस्ट ती एक्सरसायज कशी तेंची आसताली. सो ती एक लांकडां फोडप बीन तेंची एक एक्सरसायज जाताली. पण आतांची जनरेशन आमी सामकीच तसलें कांयच आमी करिनात. सो आमकां योगा एटलिस्ट योगा करप हें खूब गरजेचें आहा, इम्पॉर्टंट आहा. सो म्हाका अशें दिसता तुमकां सांगूंक सोदता एटलिस्ट स्वताक लागून एटलिस्ट 30 मिनिट, मिनिमम 30 मिनिट्स, मॅक्सिमम हांव तुमकां सांगना, पण मिनिमम 30 मिनिट्स तरी न्हू डेली तुमी स्वताक लागून काडपाचें. इवन आतां म्हाकाय खबर आसा, हांव आतां कामाक वयता. सो सकाळचे इतली गडबड आसता सकाळचे सगळे जेवणाचे हेजे तेजे करून तितून आनी योगा आनी कशी करतली, सगळ्यांक तशेंच दिसता. पण एटलीस्ट सांजचे तरी तुमी कामावयल्यान येयले काय फ्रेश बीन जावन एक अर्दे वर बसा, मातशें मेडिटेशन करा, प्राणायाम करा, अशें करूंक शकता न्हू. इवन सकाळचे तुमी सूर्य नमस्कार तरी एक 10 मिनटां सूर्य नमस्कार करून शकतात न्हू. सो तशें आसा. आनी तुमकां तुमचो फरक कितें आसा तो तुमकां कळटलो. इवन सेम जेन्ना हांव योगा करतालें स्कुलान आसतना म्हाका कांयच अशें प्रॉब्लेम नासलो. थंडी सुद्दां म्हाका केन्ना रेअरली अशी जाताली, कांय अशें प्रॉब्लेम नासलो. आनी आतां जेन्ना हांवें स्टॉप केलें टोटली योगा बंद, आनी म्हाका तें स्निजींग, मॉर्निंग उठलें स्निजींग सायनस स्टार्ट जाला म्हजो. सो तो प्रॉब्लम इवन आतां म्हाका योगा जर हांव करीत न्हू आय वील बी फीट एंड फायन. आनी म्हाका आतां दिसता हांवें करपाक जाय, मातसो टायम दिवपाक जाय स्वताक. सो आतां हांव तें करपाक अशें चिंत्ता. सो लेट्स सी करतलें. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार म्हाका तुमकां सांगपाक सोदता हांव कितें तर फाल्यां आहा इंटरनॅशनल योगा डे. सो सगळीं योगा करतात, सगळ्यांक सांगलां कंपल्सरी सगळीं. पूण हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता, एकूच दिसा योगा करून स्टॉप करनाकात. ते आतां फाल्यांच्यान जेन्ना योगा तुमी करतली सगळीं कंटिन्यू करा ती योगा. एटलिस्ट अर्दे वर तुमी कंटिन्यू करा डेली. फाल्यां एक दीस करून प्लीज स्टॉप करनाकात. कित्याक तुमकां तुमचो सोबत हेल्थ बरें रावपाक जाय, फीट एंड फायन, जाल्यार तुमी मातशें योगाचेर हें करा, इम्पॉर्टंट दिया योगाक. आमी मोबायल यूज करपाक आमी खूब टायम काडटात. अशी सकाळची मोबायल पळयतात उठले उपरांत, आनी कितें केलें कामावयल्यान मोबायल येतात पळयतात, बसीन आसतना मोबायल यूज करतात, आनी कितें आसता. એટલે आमी मोबायलाक सपोज आमचो लायफाचो 90% आमी मोबायलाक दिता, जाल्यार एटलिस्ट 5% तरी आमी योगाक दिवंक शकता न्हू.
सो तुमकां सांगूंक सोदता प्लीज योगा मातसो इम्पॉर्टंट दिया आनी खंय तरी आमी योगा मातशें म्हाजें अशें एक्चुली खूब व्हडलें ड्रीम आसलें योगा ट्रेनर जावपाचें पूण तें कशें आहा म्हाका सर्टिफिकेट जाय आसलें एज अ ट्रेनी सर्टिफिकेट प्रोवायड करता हांवें ती इन्फॉर्मेशनूय काडलेली कुणाय खंय तरी अशें सर्टिफिकेट प्रोवायड करतात आनी तें सर्टिफिकेट प्रोवायड करपाक ते एवरी संडे वयचें पडटा कुणय इज अ व्हेरी लॉंग डिस्टन्स फॉर मी टू ट्रॅवल फ्रॉम सार टू कुणय सो संडे म्हटल्यार सर्वीस पयलींच नाच पडटलो सो हांवें तें मागीर स्कीप केलें पण एक्चुली म्हजें ड्रीम आसलें योगा ट्रेनी अशें जावपाचें पण आसूं एनीवेज लास्ट इयर म्हाका एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी टू ट्रेन ऑन इंटरनॅशनल योगा डे सातली अंगणवाडी आसा थंय हांव एज अ ट्रेनी कशें थंय गेलें सो एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी म्हाका थंय सो बरें दिसलें तांकां शिकोवन बी ल्हान भुरग्यांक आनी फाल्यां आमकां आपयलां सो थंय आसतलें फाल्यां थंय करतलें हांव योगा आनी इवन हांव सुद्दां आतां फाल्यांच्यान एक अर्दें वर काडून म्हजें योगा स्टार्ट करतलें सो आय थिंक सो तुमी म्हज्या वांगडा योगा करचें आनी इफ तुमकां जाय जाल्यार हांव क्लासीसूय घेवपाक शकता इफ कमेंट करा कोणाक अशें खरेंच योगा बीन इंट्रस्टेड आहा जाल्यार आमी एक ऑनलायन सेशन कशें करया कंडक्ट तेणे हांव तुमकां एक योगा पयलीं मातशें थोडे दीस गॅप पडलो म्हाजो सो तो पयलीं हांव कवर करता कित्याक जेन्ना आमी डेली करता योगा तेन्ना बॉडी सामकी अशी मसल्स बीन सामके बेस्ट आसता अशें फ्लेक्सिबल आसता पूण जेन्ना तुमी अचानक आतां फाल्यां हांव योगा करतलें आनी म्हाका फाल्यां खबर ना कितें जातलें तें फाल्यां सपोज योगा केलें जाल्यार हांव डायरेक्टली करपाक गेलें जाल्यार हांव हांवें नो फाल्यां आसतलें पूण ती अशी एक्सपर्ट लेवलाचेर योगा आसली ना फाल्यां आसली जाल्यार ती योगा तेंची अशी बेजिक्स योगा जी आसता तीच आसतली एक्सपर्ट लेवलाची योगा हांवें केल्लेली आसा म्हाका खबर आहा कशी आसता ती कॅच इतलो डेंजर कॅच येता यू कांट बिलीव शी सॉलीड कॅच येता त्या टायमार जेन्ना तुमी डायरेक्ट तेन्ना योगा करपाक वयता पाय बीन जेन्ना वयर तकलेचेर बीन घालता तेन्ना आनी एका पांयार उबे रावतात बीन तेन्ना ओ माय गॉड कसलो कॅच येता डायरेक्ट केन्नाच करपाक जायनासलें आमकां सर सदांच सांगतालो पयलीं 10 फावटी मागीर वॉर्म अप एक्सरसायज लायक दीस अशें सगळे वॉर्म अप एक्सरसायजीस अशें ते सगळे वॉर्म अप एक्सरसायज ती केल्या उपरांत ती 15 मिनटां आमी करताली आनी मागीर आमी जी आमची योगा आसताली पळय सो ती करताली सो ते एक्सपर्ट लेवलाचेर कॉम्पिटिशन लेवल योगा आनी आतां फाल्यां बीन आसतली ती नॉर्मल योगा आसतली सो तुमकां ती कॉम्पिटिशन लेवलाची योगा करपाची ना पण तुमकां ती सामकी अशी सिंपल कितें एक्सरसायजीस आहा पळय न्हू ते तुमी करपाक शकता आनी हांव तुमकां फोटोय दाखयता हांव कशें करतालें योगा बीन ते फोटोय आसतले सो ते हांव तुमकां दाखयता येता आनी सो हेच म्हाका योगाचे बद्दल उलोवपाचें आसलें सो ताका लागून हांवें टायम काडला आनी म्हटलें एक व्हिडियो करतलें म्हणून आसलें सो इफ खरेंच तुमकां अशें दिसता योगा करपाचें तुमकां अशें म्हाज्या वांगडा जाल्यार आमी एक व्हिडियो थ्रू एक कितें तरी आमी एक फायंड आवट करया सोल्युशन आनी आमी करया सो इवन म्हाका अशें दिसतालें अशें हॉल बीन एक आसता जाल्यार आमी एक योगा क्लासीस अशें घेवपाचें अशें म्हजें ड्रीम आसलें बट बिकॉज ऑफ सर्टिफिकेट हांवें तें मागीर केलें असो म्हटलें सर्टिफिकेट मेन जाय न्हू इफ तूं योगा कोणाक शिकयता जाल्यार सर्टिफिकेट कितलें एक्सपर्ट आसूं तूं पण तें सर्टिफिकेट मस्ट वेन यू आर गायडींग समवन ऑर वेन यू आर ट्रेनिंग समवन यू मस्ट हॅव सो बिकॉज ऑफ डेट आय स्किप्ड सो तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदतालें आनी कांय ना जस्ट योगा सो आय विश यू ऑल हॅपी इंटरनॅशनल योगा डे सो बाय टेक केअर सी यू नेक्स्ट ब्लॉग